नमस्कार. आकाशवाणी पणजीच्या प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं राजश्री कामत तुमकां प्रादेशीक खबरो दिता. गोंय क्रांती दिसाची राज्य पांवड्यावेली मुखेल कार्यावळ आज सकाळीं 8:45 वरांचेर पणजी आझाद मैदानाचेर जातली. गोंयचे राज्यपाल पुसापती अशोक गजपती राजू आनी मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत आझाद मैदानावेल्या हुतात्मा स्मारकाचेर पुष्पचक्र ओंपून आर्गां ओंपतले. कार्यक्रमाक सभापती, मंत्री, विरोधी फुडारी, आमदार, सुटके झुजारी आनी हेर मानेस्त उपस्थित रावतले. मडगांवां लोहिया मैदानाचेर आनी फोंड्या क्रांती मैदानाचेर सकाळीं गोंय क्रांती दीस कार्यावळ जातली. हे निमतान सकाळीं मडगांवां हांगाच्या लोहिया मैदानाचेर जावपी सुवाळ्याक भौशीक बांदकाम खात्याचे मंत्री दिगंबर कामत गोंय मुक्ती लढ्यात शहीद जाल्ल्या सुटके झुजाऱ्यांक आर्गां ओंपतले. हे क्रांती दिसाच्या कार्यावळीत सुटके झुजारांच्या 22 भुरग्यांक नोकरेची नेमणूक पत्रां भेटयतले अशी माहिती मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांणी दिली. म्हज्या सरकाराच्या कार्यकाळांत 150 परस चड सुटके झुजारांच्या भुरग्यांक नोकऱ्यो दिल्या अशें तांणी सांगलें. Providing for the employment in the government job for the children of the freedom fighters ही स्कीम म्हज्याच कार्यकाळात हांवें परत एकदा रिवायज केली आणि परत सगळ्या फ्रीडम फायटरांच्या भुरगे ज्यांच्यानी अप्लाय केल्या फाल्यां 18 जून त्याच्या निमित्तान जवळपास हांव 22 भुरग्यांक कितें आमी नोकऱ्यो दिता. म्हणजे फ्रीडम फायटराच्या खंयच्याच भुरग्यांक आमी आज पर्यंत नोकरी दिनासतना दवरूंक ना. म्हज्या टेन्युअरात ह्या 100% भुरग्यांक दिले म्हणपाक काय हरकत ना. तेंच्यांनी आंदोलन म्हज्याच विरोधात केल्लें, बट हांवूच आसतलो की ताका 100% भुरग्यांक म्हणजे सोदून काडून सुद्धा ज्यांच्यानी अप्लाय केला तितक्या जाणांक नोकरी दिवपाचे आमी कंप्लीट करतले. हार्डली 8-10 जण उरतले, तांकांय बी जाता तितके बेगीन नोकरी दिवन आमी ही स्कीम सोंपयतले. केंद्रीय गृह मंत्रालयाच्या मुखार प्रलंबीत आशिल्लो गोवा महामार्ग कायदो पुनर्जीवन दुरुस्ती आनी प्रमाणीकरण विधेयक 2023 गोंय सरकारान फाटीं घेतला. गृह मंत्रालयान ह्या विधेयकात कांय बदल सुचयल्यात आनी ह्यो सुचोवण्यो आस्पावन घेवन परतून विधेयक केंद्रीय गृह मंत्रालयाक सरकार सादर करतले. सद्या खातीर आमी विधेयक फाटीं घेतलां अशी माहिती मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांणी दिल्या. We have withdrawn the Goa Highway Law, the revival of the Operation Amendment and the Validation Bill 2023, pending before the Ministry of the Home Affairs of the New Delhi. They have suggested suggestion for this bill. We incorporate that suggestions and then we'll put forward that bill once again. त्या खातीर आमी ते बिल सध्या विड्रॉ केल्लें आहा. दक्षिण गोंयच्या फोंड्या तालुक्यांतल्या बांदोडा हांगा भारतीय तंत्रज्ञान संस्था IIT गोंयचो कायम कॅम्पस स्थापन करपा खातीर जमीन दिवपाचो निर्णय मंत्रिमंडळाच्या बसकेंत जाला अशी माहिती मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांणी दिली. फार्मागुडी अभियांत्रिकी महाविद्यालया खातीर जाय आशिल्ली अतिरिक्त जमीन सरकार मेळोवन दितले, जाल्यार IIT कॅम्पसा खातीर 5 लाख चौखण मीटर जमीन दितले अशें मुख्यमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांणी मंत्रिमंडळाच्या निर्णया वेळार सांगलें. IITचे हॉस्टेल आमच्या इंजिनियरिंग कॉलेजाक दितले आमी आणि तांची बाकीची सगळी जागा जी आसा पळय ती तांकां दितले. एडिशनल जागा आमी एक्वायर करता, तितूंतली एडिशनल जागा इंजिनियरिंग कॉलेजीकूय मेळटली. आत्ताच्या घडीक आमी तांकां अप्रॉक्सिमेटली 5 लाख स्क्वेअर मीटर ऑफ द जागा दिता. एडिशनल प्रायवेट लँड आमी थंय एक्वायर करपाक घेतल्या, तेन्ना इंजिनियरिंग कॉलेजीक आमी आनीक जागा दितले. गोंयचे प्रसिद्ध नाट्यकर्मी पद्मश्री फावो जाल्ले शास्त्रीय गायक प्रसाद सावकार वयाच्या 98व्या वर्सा संवसाराक अंतरले. काल राबित्या घरात तांकां मरण आयलें. तांच्या कुडीचेर आयज सकाळीं 10:30 वरांचेर पणजी सांतिनेज मसणबुयेंत निमणे संस्कार जातले. गोंय सरकाराच्या पुलीस खात्याच्या नवीन मुख्यालय प्रकल्पा खातीर मुख्यमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांच्या हस्तुकीं सकाळीं 9:30 वरांचेर पुलीस मुख्यालय प्रकल्पात बुन्यादी फातर बसयतले. फाल्यां जावपी ह्या कार्यावळीत गोंय राज्य साधन सुविधा विकास महामंडळा वतीन सुमार 45.62 कोटी रुपया खर्च करून मे 2027 मेरेन हो इमारत प्रकल्प पुराय करतले अशें म्हळां. सरदार इंदरजीत सिंग सिद्धू हे माजी भारतीय पुलीस अधिकारी आनी समाजसेवक. ते पुलीस दळांतले निवृत्त उपमहानिरीक्षक म्हळ्यार DIG आसून चंदीगडांत भौशीक सुवातो स्वता जावन निवळ करपाच्या दीर्घकाळ चलिल्ल्या नागरी स्वच्छता मोहिमे खातीर तांची वळख आसा. अंदू वर्साचो भारताचो सर्वोच्च नागरी सन्मान पद्मश्री पुरस्कार तांकां फावो जाला. About 5 or 6 centuries ago, emphasizing the need to keep the environment clean, Guru Nanak Ji had said that the air is akin to your teacher, water is no less than your father, and the earth is your mother. So there can't be anyone more uncouth than the one who makes the earth untidy. To litter is shameful. To clean is an act of pride. Surprisingly, people don't shy away from cleaning and not littering. खेळां आनी युवा वेव्हार संचालनालयान मनोहर पर्रीकर खेळा एक्सलन्स सेंटर कुशावती जिल्ल्या खातीर 19 जूनाक सांजेच्या 3 वरांचेर श्री बलराम निवासी शाळा काणकोण हांगा कबड्डी, खो खो, हँडबॉल, बॅडमिंटन आनी एथलेटीक खेळा प्रकारांत 10 आनी 18 वर्सां पिराय गटात चले आनी चलयांचे पंगड निवडपा खातीर निवड चांचणी आयोजीत केल्या. पणजेच्या वेधशाळेन दिल्याच्या अदमासा प्रमाण राज्यांत फुडले 3 दीस उश्ण आनी दमट हवामान आसतलें. राज्यांतल्या उत्तर गोंय आनी दक्षिण गोंय जिल्ल्यांतल्या वाठारांनी सांजवेळार वा उपरांत हलको पावस पडपाची शक्यताय आसा.
आनी इतल्यान ह्यो प्रादेशीक खबरो सोंपल्यो. आमच्यो मुखावेल्यो प्रादेशीक खबरो ऐकात सांजेच्या 7:20 नमस्कार.